आमची बसरी स्टार्ट करून 4 वर्स जाल्ले 5,000 सबस्क्रायबर्स जाल्ले. यूट्यूबान तूं म्हाका कितले पयशे मेळटा हें मेगेल काणी. शिकवण जाल्ले तक्षण वाळडेक जाल्ले. नवे जागो, नवे घर, नवे जन हेचेच तस इंटरव्यू प्रिपेर जावका काम सोदुका हाजे मध्यान तूं बँकाकय प्रिपेर जावचें स्टार्ट केलें. पूरा ट्राय केलें खंयचें काही लक्कना आनी नेक्स्ट कसं करचें म्हणून आलोचन करता आसतना एक अनाउन्समेंट जालें. आज रात 12 बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है. घरा भितर बंद मनाक समाधान ना आनी नेक्स्ट कसं करचें म्हणून आलोचन करता आसतना आमचे वसरीचें नामकरण जाल्लें. यूट्यूब चॅनल स्टार्ट करनी नांव कसं दवरका आलोचन करून दवरलें. एक 2-3 दिवस जाल्ले एक आलोचना एक यूट्यूब म्हणलें जतल की म्हूण एक डावट तुजें जायना म्हणून मन मस्त सांगता. सेल्फ डावट डिमोटिवेशन खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया. प्रयत्न करनशी आमच्यान जत्त की ना म्हणून कशें कळटा न्ही वा. आमची वसरीचे फर्स्ट व्हिडिओ शूट चट्टंबड कशें करचें म्हणून एक साधारण मोबायल कॅमेरा दाखोवन व्हिडिओ शूट केलो पंता मोबायल कपटा भितर दवरून व्हिडिओ काडला. केलो पंता एक हाता दोन घेवन व्हिडिओ काडलेले आसा. मागीर एक असलें सान ट्रायपॉड घेवन दिल्लें. पुरो व्हिडिओ हांव हांतू शूट करता आशिल्ली. लॉकडावना वेळार लॉकडावन कुकींग चॅलेंज म्हणून केल्लें आनी 12 घंटेक रात्री काशी हलू केल्लें. व्हिडिओ करता करताची 1 वर्स जाल्लें. 1,000 सबस्क्रायबर्स जाल्ले. आत्तां कमेंट्स वाचून फुल्ल कन्फ्युजन. इंग्लिशान जो कन्नडान व्हिडिओ करी हिट जाता. यू डिजर्व मोर लायक्स, यू आर डुईंग ग्रेट वर्क, कीप गोईंग, गॉड ब्लेस यू चेडा. ह्या पुरा कमेंट्स वाचितना कसं की खूश आसा. आमचे कडल्यान व्हिडिओज करचे इजी म्हूण दिसता जाल्यार मस्त कश्ट आसा. कसं लाक हांव ह्याची व्हिडिओन तूं आतां सुमार इंग्लीश वर्ड्स यूज केला. ह्या इंग्लीश वर्ड्साचे कोंकणी वर्ड्स तुमकां गोत्त आसल्यार कमेंट करात ती. आमची बसरी स्टार्ट करून 4 वर्स जाल्ले 5,000 सबस्क्रायबर्स जाल्ले. हें जर्नी टोटल रोलर कोस्टर ऑफ इमोशन्स म्हण येता. आमची बसरीक सपोर्ट केलेलो थँक्यू सो मच. आतां म्हाका जन नेंगूचें आसा यूट्यूबान मस्त पयशे दिसता नवा म्हणून. सो हांव कितले पयशे करता म्हूण सांगून ह्याच व्हिडिओन तूं थोड्या वेळान सांगता. पयशा दुड्डू मनी. एडिटर हें कट करी प्लीज ह्या पाटनाका. आमची वसरेन तूं हे व्हिडिओज पुरो कोण काडटा कोण एडिट करता म्हणून आमगेल्या कॅमेरामॅन आनी एडिटराक गुर्तू करून दिता. पळयात ती. हाय. ओ तुमी मेगेल म्हणके दिसता समू. आतां यूट्यूबान तूं म्हाका कितले पयशे मेळटा एनी गॅस करात ती. सुपर न्ही 0. बट म्हाका अनकंडिशनल लव मोग सपोर्ट मेळटा. खंयचें फंक्शन एटेंड कर जाल्यार मेगेल गुर्तू तूं आमचे वसरी मायनवा म्हणटा ती. तें आयकतना मस्त खुशी जाता. सॉरी हांव चड एक्सायट जाली म्हणकेस. यूट्यूबान पयशे करच्याक 2 कंडिशन आसा. एक 1,000 सबस्क्रायबर्स जावका आनी 1 वर्सान तूं 4,000 वॉच हार जावका. आमची वसरेन तूं फेमस जाल्लो व्हिडिओ कसो म्हणल्यार मेगळ आना मारलें वर्ल्डीक. सो ताजी लिंक हांव कमेंटान दिता. त्या व्हिडिओक बूस्ट मेळ्ळल्याची मेगेल एक भयणी आसा ಪಚ್ಚೆಲೆ ಧೂವ ಶ್ರೇಯಾ ರಾಕೇಶ್. ಹಾಲೆಂಡಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಶ್ರೇಯಾ ರಾಕೇಶ್. सो तीन ते शेअर करून मस्त रीच मेळ्ळा आमचे वसरेक. सो ते सेम हांव कंटिन्यू करता म्हूण आसा. खंय जो तुमगेलो यूट्यूब चॅनल आसल्यार एक सन बिझनेस आसल्यार हांव आमचे वसरेन तूं प्रमोट करता म्हणून लेखता आसा. तुमगेलो बिझनेसाचे विशय शेअर करता जाल्यार आमचे वसरे नंबर हांगा हांव दिता आसा आनी वॉट्सॅप ग्रूप आसा त्या हांव लिंक कमेंटान दिता. तुमी पूर जाणां थंय जॉयन जावेत. ह्या व्हिडिओ एंडार म्हाका कसं की एक उल्लो कॉमेडी दिसला थोड्याची. हांव मेगेल पर्सनल एक्सपिरियन्स हांगा
तुमगे शेअर केला हांव कसं लेक्चर म्हळ्यार सक्सेस हाका व्हडले स्टेप्स काडका म्हणून लायक आतां म्हाका विडियो काडूंक मेगला समज कॅमरा ना म्हणून सांगून ना म्हाका काडू जायच ना ते समज जायच ना म्हाका कॅमरा जाय तसल पळय एक थॉट्स हाडटा मेगेल एक्सपिरियन्स प्रकार स्टार्ट फ्रॉम स्मॉल तुमगेलें कसं आसकी तांत दुखून स्टार्ट करयान ती टेक बेबी स्टेप्स म्हणटा ती आमी सान आसतनाची डायरेक्ट धांवच्या शिकना ती उमती पळोवन गोड करून रपच्या शिकून मागीर चमकुच्या शिकचें मागीर धांवचेची सो ते प्रती एक प्रोसेस आसा त्या प्रती एक प्रोसेस एन्जॉय करेन ती त्या मेन म्हाका मेळ काम मस्त प्रिती जाता आसा तुमकां इश्ट जाल्यार आमची वसरीक सबस्क्रायब करेन ती लायक करेन ती आनी विसरनाशी शेअर करेन ती थँक्यू बाय बाय टेक केअर मस्त लॉंग जालें व्हिडिओ